देवाची मिरी सोरी आवेगा दुष्टाई सोनो स्वागतानी गोल्या देवाची विश्वास करून आवेगा देवाची विश्वास करून आवेगा तुझो उजवाड मोठीला तू Son dos matari doia Devashi visvastoru naveta Devashi visvastoru naveta सगळ्यांक देव बरो दिसच्यो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी मागता सोपून गेले डायगो आल्मेदा देवान ताका सुर्गीचे राज पाव करूंक मागुया तशेंच मावक लायलां सोपून गेल्ल्याक पिडा गोमिस ताकाय देवान सुर्गीचे राज पाव करूंक आमी मागुया तशें आयज जल्माचो दीस समरोपता जायन वेगस एडिसन सिल्वेरा सिनेट्रा गोन्साल्वीस आनीक क्लाउडिया मास्कारेनीस देवान तांचे सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं बरी भलायकी तांकां फाव करूं सगळे वायटा विघ्नांतली राखूं आनी सांबाळूं म्हूण मागुया तशेंच सांतिसिमो ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता इनासियो वेगस जुलिया वेगस आर्मिंडा लोरेना ब्लास्को लोरेना लुईस फेर्नांदीस आंतोनिया डिसिल्वा जेरोनिमो आराउजो मारिया डिसुजा टॅसी डायस आयजेक आमी वाडूंक आनीक किरीत भाशेन भावाडटा वरवीं देवाची पेकोवणी आमच्या जिवितांत आमी घेवंक पावूंक तेच बापाची कृपान बळ गजण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलोलें मोगाचें पेकोवणीचें सांग पातकिओस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया आनी काळजांत हांव दूख धरून देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया हांव पातकी सोद पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो बोबड अपराध हे बसोत भाग्योन सदांच अंकवार मारीक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थूया थोडोसो वेळ उगीच रावन तुमचे कासकी ते सांग ते आमकां दवरात
मोगड बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तुजें सासणाचें सूख बगूंक आमकां फाव कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेताय राजभोग चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. पोतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. बेर्शेबा सोडून जाकोब हारांच्या वाटेक लागलो. एका जाग्यार पावतोच दीस दारीर पडलोलो. देखून ताणें थंय रात सारली. थंय आसलेल्या फातरा मदलो एक फातर घेवन ताणें आपलें उशें केलें आनी तो आड पडलो. तेन्ना ताका एक सोपन पडलें. थंय एक निसोण आसली. ती जमनीर थान स्वर्गाक तेंगताली आनी देवाचें दूत तिचेर चोडटा देंवताले आनी तिचे वयर सोरेस्पोर आसलो आनी तो म्हणटालो, हांव सोरेस्पोर तुज्या बापा अब्रामाचो देव आनी आयजेकाचो देव आनी तूं आड पडलाय तो देस तुजे आनी तुजे संस्थेचे आदीन हांव करतलो. तुजी संसद धुलयाच्या कोणया परी वाडटली आनी तूं ओस्तोमेक आनी उदेंतीक ओतोरेक आनी दुकोनीक वाडून वेतलोय. तुजे उशी आनी तुजे संस्थी उद्देशी प्रितुमेचे सगल्या कुलांचेर आशिर्वाद पडटलो. पोळे, हांव तुजे सांगाताक आसा. तूं वेताय थंयसर हांव तुका सांबाळटलो आनी तुका परतो ह्या देसान हाडटलो. कित्याक हांवें बासायलां तें शास्ती पावलेल्या शिवाय हांव तुका सोडचो ना. तेन्ना आपल्या न्हिदेंतलो उठोन जाकोबान म्हटलें, खरेपणी ह्या जाग्यार देव आसा, पूण हाची म्हाका खबर नासली. भिवून ताणें म्हटलें, कितली भिरांकूळ ही सुवात. हें खरेपणी देवाचें घर. हो स्वर्गाचो दारवंटो. हो सकाळीं उठोन जाकोबान उशें केलोलो तो फातर घेतलो आनी यादगिरी कसो तो थंय उबो करून दवरलो आनी ताच्या माथ्यार तेल ओतलें. त्या जाग्यार बिटेल म्हूण ताणें नांव दिलें. पूण त्या शाराक आदीं लुईस म्हणटाले. जाकोबान असो सोपूत घेतलो, देव म्हज्या सांगाताक आसत जाल्यार हांव हे वाटेन चलतना म्हाका सांबाळीत जाल्यार, म्हाका जेवण खावंक आनी न्हेसून पांघरूंक दीत जाल्यार, हांव सुरक्षीत म्हज्या बापायचे घरा परतून जाल्यार सोरेस्पूर जातलो म्हजो देव. आनीक एक यादगिरी कसो हांवें उबो करून दवरलेलो हो फातर देवाचें घर जातलो. देवाचें उतर हें, देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. सगलीं म्हणुया, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. जो मनीस भोव व्हरत्या देवाक शेरोना येता आनी सोरेस्पोद्रेराची सावलेक बिराड घेता, तो सोरेस्पोर म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किलो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरतां. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकराच्या फासांतलो आनी मोन्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाकां खाल तुका आसरो दितलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तो मोगान म्हाका चिटकून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हज्या नांवान तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतान हांव ताच्या सांगाताक आसतलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. उद्गार.
सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेस्पर जय जय. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. ओ मरण पडजायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय, सर्वेश्वराक जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोबया. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हळें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाड जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. पाटी वडोवन आनी तिचे नदर मारून जेजून म्हळें, भियों नाका दुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घोडेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गोडबोड कोत्तालो तें पळोवन जेजून म्हळें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी तीं ताका हांसतालीं. पूण लोकांक भायर घालतूच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरलो आनी तें उठून उबें रावलें. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. आकाळी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, जाकोब आपल्या भावा एसावच्या क्रोधांतलो आपलो जीव सांबाळूंक तो तुयतावन पोड काडटा आनी ह्या एका एकसुऱ्या जाग्यार तो पावता तेन्ना सांज जाता आनी विसो घेवंक तो त्या जाग्यार आड पडटा. आनी जेन्ना तो आड पडटा तेन्ना देवाचें दिसणें तो पळयता. देव ताका भेटूंक येता आनी जो कोरार देवान अब्राहमा लागीं केल्लो तोच कोरार आयज देव जाकोबाक परत सांगता. मोगाळ भाव भयणीनो, नोकळो आसतल्या वेळार आनी राव नासतले घोडयेर देव जाकोबाक भेटूंक येता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूची 2 उत्सोऱ्यां आमच्या दोळ्या मुखार दवरलेलीं आसात. एक जावन आसा जेजू देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याच्या दुवेक मरणांतली जिवी कोत्ता आनी दुसरें 12 वर्सां रोगपाड जाल्ले बायलेक जेजू बरी कोत्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, हो देवस्थानाचो अधिकारी जेजूची येवप, दीस इज समथींग अनयुजुअल. देवस्थानाचो अधिकारी जाल्ल्यान घोडये तो जेजूचो विरोध कोत्तालो आनी आपले दुवेकचो जीव सांबाळूंक घोडये ताणें जायते प्रयत्न वापरलोले. पूण आमी पळयता सगळे ताचे प्रयत्न निर्फळ जातात आनी जेजू जावन जाता ताचो जीसस बिकम्स हिज लास्ट रिसॉर्ट. आनीक ताचे लागीं उपाय ना, देखून शेकी तो जेजूच्या पांयाशी पावता आनी जेजून ताका घोडये नाकारूंक जातालो, पूण जेजू अशें करिना. पोत्तेंच जाल्यार जेजू ताच्या उल्याक कान दिता आनी ताचे मेल्ले दुवेक एक नवें जिवीत फावो कोत्ता.
दुसरी जी बायल 12 वर्सां रोगपाळ जाल्ली बायल, मोगाळ भाव भयणीनो, सुदैवाच्या शास्त्रा प्रमाणे रोगपाळ जाल्ले बायलेन समाजांत उक्तेपणी भोवंक जायनासलें. जंय लोक एकठांय जातालो त्या जाग्यार तिणें येवंक जायनासलें. शी वॉज कन्सिडर्ड टू बी रिच्युअली अनक्लीन. आनी 12 वर्सां तिका रोगपाट आसलो. मुणगे 12 वर्सां ती लोकां मदें घोडे भोवंक नासली. तांची ज्यो परबो जाताल्यो, सुदैवांच्यो परबो जाताल्यो, त्यावूय परबांनी तिका वांटो घेवंक मेळो नासलो. कित्याक रोगपाट जाल्ली बायल अनक्लीन आनी जांचे मदें ती रावता, ज्या वस्तूंक ती हात लायता त्योय वस्तू अपवित्र जातात अशीं जुदेव लोक मानतालो. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, इतलीं वर्सां हे वस्तोरेन हे भायर आयलोली कशी ती जियेली आनी इतले कोश्ट तिणें जिवितांत भोगले. आयज जेजू हे वस्तोरेचो भावात पळयता आनी ह्या तिच्या दुखांतली, ह्या तिच्या कोश्टांतली तिका भायर काडटा. जेजू न्हूच तिच्या कुडीक हात लावन, जेजू न्हूच तिची कूड बरी कोत्ता, पूण तिका समाजांत परत एक नवें जिवीत दिता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजू जावन आसा पेकोणेचो सागोर. आनी आमी आयज जेन्ना मिसाक आयल्या, कितें ना कितें तरी घेवन आमी जेजूशी आयल्या. आमकांय घोडे खंय ना खंय तरी जेजूची पेकोवणी जाय. आनी ह्या जेजूची पेकोवणी आमकां जिवितांत, आमच्या जिवितांत आमी अणभवतले जाल्यार ह्याच ओस्तोरे भाशेन जेजूचेर आमकां भावार्थ आसूंक गरजेचें. तर मोगाळ भावा भयणीनो, आयज ह्या मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतना आमचो भावा थीर आनी गोड कर म्हूण त्या जेजू लागीं मागुया. आनी जेन्ना ह्या जेजूचेर आमी थीर आनी ओकोण भावा दवरतले, तेन्नाच की ह्या जेजूची ओचोऱ्यां आनी विस्मितां आमच्या जिवितांत आमी अणभवूंक पावतले. तर हीच कृपा आयच्या ह्या मिसाच्या समारंभांत आमकां सगल्यांक मागुया. बेठोन एक आमी गायन गावुया. C25 ना आमचे लागीं पान 39, C25 पेज 39. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान चड पदवीदार दिया बापाक मानता दसलें सा म्हूण मागात. आपल्या मनांत आनी मोहिमे आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक मानून घेवं. सर्वेस्पर आमचे बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची ओतोस कोणानी तो जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुपळ कर. मागता तुज्या पुता जेवचें नांव बीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं, तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदान शासनाचे देवा, सोर कांय सोदता जो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरपता, जिव्या बाबत्तान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा, तीर बरोबरच्यान ताचें मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
सोर्वेस्पोतू स्वर्गानी संसार ओला तुझ्या वैभवान तू स्वर्गी तुका सोयसोर सोर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयसोर. बापा कोरस पवित तू सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सोसूंगेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हांव तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच आनी काच घेतली तुका नोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातल्यान पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत पातकांच्या बॉक्सान मेजच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट्टाचो गोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोरता तुझे पुनर्जीवण आमी गोरगोटा तुझ्या वेण्याक आमी ओप्रेता. बाबाजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमचे भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरभोसो दमेन ती आमच्या गोच्यांची आमच्या बाबा भयणांची इश्ट मित्रांची काकलूत कर. तांकां तुजे शागोतींत मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पळसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची मायज सांगाती भाग्यवंत जुजेरीचो पोती भाग्यवंत दोर्म दोता भाग्यवंत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानुल्या ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगातात त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद वेतार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें सुकणें प्रार्थोन एवेळा दीर्घेन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परात सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितां सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा राज क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरच्यान उतरकता. तर आमकां तुज्या उदक काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुमच्या पयस सुबेच्या भावाटाचेर दिश्काल आनी तुजे कशे परमतिका शांती दी आनी तूं कांय वट्टांत सांबाळ
जी येता राजबोध चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेका मोगान जीवची शांती दियात. देवाचे शिरेले संसाराचे पाप कटले आमची काकूल कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप कटले आमची काकूल कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्यात तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण जे एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. देव साता मनशाचे काण जेजूक आमच्या काळजांत शेवतना गायन गावया. D7 पान 50 D7 पेज 50. देव साता मनशाचे काण लिबलो उड्या रूपान आनी वाडले उदेल्या पियोक दिले घालेल्या ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो विते नाशिल्लो ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो बायलो विते नाशिल्लो ताजो विते नाशिल्लो Amorle durbor cresa Sangati dunya sakra Eka chona kosoili Sogli urgi devaji Tazo maimo vitme nashilo Tazo maimo vitme nashilo Tazo maimo vitme nashilo Tazo vitme nashilo Tazo maimo vitme nashilo Tazo maimo vitme nashilo Tazo maimo vitme nashilo Tazo vitme nashilo. प्रार्थूया. बापा येद्या बोरत्या देणेनी तुवें आमकां भरलें. सासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी बाकाणू. मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बहीण मानू आतां 8:30 वाजता जाणट्यांक आनी पिडेस्तांक आमी कम्युनियन घेवन येतल्यो. मागीर सांजे 4:30 वाजता तरणाट्यांक आमी भेट दितल्यो आनीक 6:30 वाजता PPC जमात आसतल्यो. कोणाकूय
कसली गरज तरी पडली जाल्यार तुमी आमकां फोन करूंक जाता. सोर्बेस्पोर तुमचे सौम्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पुतबिदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मिसाच्या शेवटाचे गायन गावुया. E4 देवाक आर्गां दिवुया. पान 70 आनी 8. E4 पेज 78. आमी तिसरो श्लोक गावचो. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक दिवासुया. देवाक आर्गां दिवुया. देवाक दिवासुया. तिसरो आमचे जिवीत जावं दियेकी आभार मागूं तुजे. करून प्रिती सासना